Hi guys, welcome back again on my channel Jason Max. So your host and well-wisher. You know my name. I don't want to take it again and again because I don't want any fame. Only I'm asking for to subscribe, for liking my video. Now liking is like it is up to you. Viewing. जितले लोक माझे like viewing is not English term views. जितले लोक माझा व्हिडिओ पळयतले तितले म्हाका लायक बरें दिसतलें लायक हांव जें उलयता तें लायक करेक्टली आसा करेक्ट हांव मानता म्हाज्या व्हिडिओनी मदीं मदीं लायक म्हाज्या गर्लफ्रेंडाचे टॉपीक हे ते उलयता हे ते आनी तें रोंगूय बीन आहा पूण तेणी म्हाजी 7 वर्सां वेस्ट केली म्हाजे लायफाची मोस्ट क्रुशियल वर्सां आयली पळय ती वेस्ट केली एक लायक फेक एक कितें म्हणटा ते फेक स्टेटमेंट्स करून हे ते करून तेका व्हडलो फरक लागना कित्याक तेजे पयलू तेजे 2 बॉयफ्रेंड आशिल्ले आनी हांव तेगेलो लायक चवथो कितें 5वो बॉयफ्रेंड आशिल्लो सो म्हाका तें कशें आयलेलें तें दुख्खांतल्यान येयलेलें म्हणून हांवें तेका लागीं गेल्लेलो ती म्हाजी सगळ्यात व्हडली मिस्टेक आयली सोड तेजें उलोवप ना म्हाका लायक कशें आसा पळय जे CM सावंत करता पळय तें तुमकां दिसना रॉंग शें लायक घाटी आसूं जाल्यार गोंयकार आसूं जाल्यार कोणूय आसूं तूं एक मनीस तरी आसा मरे तो करता तें रायट शें दिसता जर झाडां उरोना जर जमिनूच उरोना जाल्यार तुमी रावतले खंय दुबय गोवा कांट बी एन दुबय की अरेबियन सी इतलो लागीं आहा आमकां सपोज गोवा आमी दुबय करपाक चिंतता न्ही जाल्यार इन शॉर्ट सांगता इन फ्युचर आनी जे गरीब लोक आसतले पळय ते सफर जातले तांकां लायक AC अफोर्ड जावपाना लायटी बिलां अफोर्ड जावपाना कित्याक आतां युनिट्स भरपूर हाय आसा एक AC आसलेले मनशागेर 5-5 हजार बिलां येता अशें जाता सो आतांच आमी लायक आमची सॅलरीच लायक मिनिमम लायक 10वी शिकलेल्याची सॅलरी 10,000 सुद्दां आसना गोंयान आनी गोंयकाराची मेनली भायल्यान येता त्या गाटयांची सॅलरी 80,000 सुद्दां आसता हांवें म्हाजे लायक भरपूरशे ऑपरेटर पळयलेले OT करून 80,000 सुद्दां घेता हांव ते OT बीन घालतालो न्ही सो हांवें पळयलेले एकटे लायक 50,000 OT मेळटाले प्लस सॅलरी तेजी आनी ओन्ली ते कशें कंप्लेन हे ते करताले सो तांकां मॅनेजर फिक्स करून घेतलेले तेंच्यांनी विदावट हॅविंग एन प्रॉपर एज्युकेशन आनी हें गोंयान चलना गोंयकार काम करिना अशें ना काम करपी म्हाजे सारके भुरगे आहा पळय तांकां त्रास करता आनी म्हाजे त्रास पळोवपाक जायना म्हाका त्रास करता हांव सोंसूंक शकता पूण म्हाजे कलिग्सांक म्हाज्या स्टाफाक त्रास करता न्ही मागीर ते पळोवपाक जायना मागीर हांव कंप्लेनी घालता हायलायट करता आनी मागीर तेंची बसता आनी मागीर म्हाका एट लास्ट कशें सेटलमेंटाचे पयशे करून सोडपाक आवडटा काम कित्याक ते मॅनेजमेंटू कशें आसता तेंच्यांनी ते मॅनेजरांनी भरपूर वर्सां काम केलेलें आसता म्हणून तांकां सेक्युअर करपाक कंपनीचें रेप्युटेशन नांव सेक्युअर करपाक ते तांकां दवरपाचें चिंतता पूण गोंय आमकां कांय चिंतिना आमचें कांयच फ्युचर चिंतिना म्हाजें लायक पुरे करियर बिस्लरीन वाडला येयलें तांकां दिसता हांव हायलायट करूं शकना आत्तां वचून कोर्टान हायलायट करता पूण सिस्टमूच अशी ना जाल्यार लेबरान वचत जाल्यार तेजे वळखी तूं आनी खंय वचत तेजे वळखी कंप्लेन घाली जाल्यार लायक विजिलन्स सारकी लायक क्लियर कितें जातलें एक्ट जाल्यार म्हाका पयलीं CM सावंता विचार जाय जातले एक्ट हांवें आतां बिस्लरीचे फाल्यां सकाळीं कंप्लेन घातली लेबरा वचोन कंप्लेन घातली की अशें अशें म्हाज्या वांगडा गेलें हांवें बिकॉज सॉरी मातशें कशें थुकी येता तोंडाक मातशें एसिडिटी म्हाजी बूस्ट जाली अशें दिसता म्हाका आयजो एक्सरसायज चड जालो सो कशें आसा पळय क्लियर अशें लायक विदावट एनी बायस थिंग अशी इन्क्वायरी जातली जे एक्शन जातलें कितें जातलें बिस्लरीचें गोवा बिस्लरीचें जावचें ना म्हाका दिसना कित्याक तो स्वता CM सावंत कितें करता तें खबर आहा म्हाका तो कसो PWD रिक्रुटमेंट 2021 आनी PWD रिक्रुटमेंट 2023 इनवॉल्व कसो आयलो तो म्हाका बाय बसलें खबर आहा आतां तें कशें आहा म्हाका तेतून हायलायट करता हांव एक्शन तुमी घेवपाचें लोकांनी नॅक्स्ट इलेक्शनाक कितें तें तेजें तोंड दाखोवपा तेका आनी एकदां तो पडलो न्ही MLA म्हणून मागीर तेजें सगळें भायर पडटा कळटलें सगळें तेजेर इन्क्वायरी जातली सो आय एम एंडिंग दीस व्हिडिओ हियर तुमकां कळ्ळां आसल्यार कितें सांगूंक सोदता तें सो थँक्यू फॉर वॉचिंग राधे राधे